So we will just continue to where I stopped. So we will just take a few seconds of silence in respect to all the past seafarers in GSAI. He keeps an eagle eye on the day-to-day operation of the association. If Frank sleeps, I welcome Frank, President of GSAI, on stage, and hence would like to request you all to please extend a warm welcome. नाव घेवपाक सोदना पूण ऑर्गनायझेशन नॅशनल ऑर्गनायझेशनाक भियेताले पूण आमी एक गोंयकारा पासत जेन्ना गोवा म्हणटा ते भाशेन एक मोर दॅन 20,000 आमगेले गोंयकार जे सी फेरर्स आसाय तांचे पासत तांचे इश्यूआ पासत तांचे प्रॉब्लमा पासत एक एसोसिएशन घडपाक न्हू युनियन म्हूण पूण गोंयकारां जितलो कोणी जावं तो कॅप्टन जावं जो लो पोस्ट आसा जावं ताचे प्रश्नांक सॉल्व करता जाल्यार तांकां तेंको दितलो जाल्यार तांकां अडचण जातले सो हेच आमी एक विजन धरून हे एसोसिएशन आमी आयज घडोवन हाडले आनी ताका आमी गोवन सिमेंट एसोसिएशन ऑफ इंडिया म्हूण हें नांव दवरलें. हे एसोसिएशन घडपाक आमचे जायते भाव जे पॅटर्न मेंबर्स म्हूण आमी आसले जे आमी एक 5,000 रुपीज कार्ड आमी तेन्ना घडपाक मुखार सरले म्हणे 25+ आमचे पॅटर्न मेंबर आनी आयज आमी आमकां अभिमान मोगता आयज मोर दॅन 8,000+ आमचे हे एसोसिएशना मेंबर आसाय म्हणून. अडचणी लागून आमचे जायते तारवडी भाव मोर दॅन 60+ भुरग्यांक जॉबा प्रॉब्लम आसले तांकां ऑलरेडी दे हॅव सी सर्वीस बट CDC लागून तांकां फेक सर्टिफिकेट लागून तांकां डिबार्ड मारलें. आज आमच्या भाऊन अप्रोच मिनिस्टर ऑफ शिपिंगाक घेतलो आनी तो ताणें आज रिजॉल्व करून उडयला पूण हांव ताका एसोसिएशना नांवान काळजांतान आनी सगळ्या भुरग्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. त्या तारवड्यांचें कितें आसता एक ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती ह्या शिपिंगान ना एक ट्रान्सपरन्सी ना अकाउंटेबिलिटी म्हणटा ती ना सगळे आपा जाय ते करतात. आमी एसोसिएशन घडलें तेन्ना एक सी फेरर्स सेल म्हूण करूंक आमी गव्हर्मेंटाचें मागलोलें सी फेरर्स सेल घातलें आनी ते आयज पासून देखून ते सडनली बंद केलें आनी आयज पासून ते चलोना. आयज आसलोलें जाल्यार आयज आमचे जायते भुरगे मोर दॅन 10,000+ एक कोवीड पॅन्डेमिका आयज घरा आसलेले तांचे एक डेटा कलेक्ट करून कितले एक एमर्जन्सी कितें कसली अडचण आसा जाल्यार ताबोतोब जेन्ना गव्हर्मेंट इनवॉल्व जाता हे प्रोज सुटावे करपाक ते बेगीन जातात. जेन्ना एसोसिएशन वी हॅव टू रिक्वेस्ट आवर MLAs आवर वेल विशर्स आनी मागीर ते मागीर फॉर्ड कोताय म्हळ्यार टायम लागता. सो हे एक सीफेरर्स सेल जे आसले हांव तेय गव्हर्मेंट आतां उपकार मागता ते ताबोतोब तांणी ते चालू करपाक. द गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस वी डोंट वॉन्ट हॅव टू ब्रिंग टू युअर नोटीस. जेन्ना तुमी एक गोंयकारा पासत वावुरताय सो तुमी ती पोतून प्रोसेस चालू दवरपाक जाय आसलो सडनली बंद केलें आनी आज वरोस जावन गेलें आजून देखून हो प्रोस्ट आमच्या CMान रिजॉल्व करता पडलो तो आज प्रोसेस तेणें बारीक बारीक चालू केला पूण केन्ना आमकां हें पेन्शन आमच्या तारवडी भाव रिटायरांक ओ विडोसांक केन्ना चालू जाता आमकां आजून देखून कांय म्हायती ना. मिनिस्टर ऑफ शिपिंग आताय मिनिस्टर ऑफ आयुष श्रीपाद नायक एक आमचो रिक्वेस्ट आसा जे एवरी आमगे जे पॅसेंजर भुरगे आहाय ते आज मॅरिटायम लेबर कन्व्हेन्शन 2006 says that whether you work on the cruise industry or the cargo industry or the merchant navy you are a seafarers. पहिले क्रूज इंडस्ट्री हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री म्हूण धरताले पूण आयज तशें ना. एज पर MLC 2006 every seafarers working on the ship is considered as a seaman. आज जे आमचे पॅसेंजर भुरगे आहाय तांकां बहुत थोड्यो फॅसिलिटी आसाय म्हणजे तांकां सिमेन्स प्रोविडंट फंड म्हणटा तो ना पूण कार्गो आहाय तांकां सिमेन्स प्रोविडंट फंड आहा. एक $10 आमगे पागरांतल्यान काड कोताय जाल्यार $10 कंपनीक घाता आनी ते रिटायर जाल म्हणटरी तुका ते पयशे मेळटाय. सो तेच भाशेन हांव मागता हो जो इश्यू आसा तो आमच्या मिनिस्टर ऑफ आयुष श्रीपाद नायक मिनिस्टर ऑफ शिपिंगाक तूं हायलायट करचो कित्याक हो जो इश्यू आसा तो आमचे जायते तारवडी भाव पासत बऱ्या पडलो कित्याक ते सिमेन्स प्रोविडंट फंड म्हूण तांकां कितें म्हूण मेळटलें द कंट्रिब्युशन फ्रॉम द कंपनी ऑल्सो आनी तेंचें कंट्रिब्युशन आसलें
सो ताका एक बरो इंट्रस्ट आसता. So hoy ताणें तो approach सुद्दां it will be benefit not only for Goan but all over India. The need to ensure that seafarers should be considered amongst the essential workers that are first in line to receive the COVID-19 vaccine in India, along with doctor, armed forces and servicemen. Showing promising rate of success, the need to prioritize seafarers should be highlighted. Also, our shipping minister can develop a way to verify that seamen have had the COVID vaccine similar to yellow fever vaccination card, which will enable Indian seafarers to be globally accepted. आज किसा होता आज सायडीन कोळसो आहा, दुसऱ्या सायडीन डबल ट्रॅकिंग आहा, लोक रस्त्यार आहात. महामारी कांय देवूंक ना. महामारी देवल्या म्हणून आमी आमकांच म्हूण सांगतात, आमी आमकांच सर्टिफिकेट दितात. पूण दर कोस्टल बेल्टान जर नॉर्थान गेलो, दर खंयच्या रेस्टॉरंटांनी भोंवलो, पार्ट्यो ज्यो जातात नॉर्थ कोस्टल बेल्टान तुवें पळयल्यो जाल्यार कोवीड म्हणटा तें आसाच म्हणून कळना. कोण मास्क घालून कोणूच दिश्टी पडना. पुलीस म्हणटात 200 रुपया आमी तालांव दितले म्हणून, पणजे तालांव दिवपाक त्या काजिनोचे भायर भोंवतात. ह्यो ज्यो पार्ट्यो चालू आहा नॉर्थ कोस्टल बेल्टान, थंय पुलीस खंय गेले, खंय न्हिदले. खंय गेलो तो DGP जो सांगता की इन स्टेट इंट्रस्ट हे प्रोजेक्ट जातात म्हणून. पुलीस जाय थंय पुलिसाचे दोळे उगडे जातात. नाका थंय पुलीस न्हिदतात आनी न्हिदिल्ल्या पुलिसांक जागे करचे पडटा, न्हिदिल्ल्या सरकाराक जागे करचे पडटा. म्हणून आमी आहा आनी आमी हाजेर हे अन्यायाचे विरुद्ध आवाज काडटले. तर एक हें सांगूंक म्हाका दिसता की गोवन सीफेरर्स असोसिएशन ऑफ इंडिया म्हणटा ताचें एक इन्स्टिट्युशनलायज्ड मेकॅनिझम सरकारान तांकां एक्सेप्ट करूंक जाय. हांव सदांच तांकां म्हणटालो सगळे पार्टीनी, आम आदमी पार्टीन एक बरो लिडर आहा तो उलयता, डिक्सन आपले काँग्रेसींतल्यान उलयता, बट ना, एक रिप्रेझेंटेटीव बॉडी म्हणून GSAIक आमी रिकॉग्निशन दिवंक जाय. आनी सगळे जे 25,000 तारवटी आहात हे 25,000 तारवट्यांचो उद्धार करपाक, तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक एक रिप्रेझेंटेटीव बॉडी घेवन फुडें वचपाची गरज आहा. आनी हें करूंक जाय आनी हें आमी फुडें करतलेच. आनी जाता तितलीं कामां श्रीपाद बाबू कडच्यानूय तुमी करून घ्या, कित्याक तो कोणाचें पळोवपी न्ही असो. खंयच्या पक्षाचो, खंयच्या जातीचो, खंयच्या धर्माचो तें पळयनासतना तो हातभार लावपी, आपल्याच्यान जाता तितलें. पूण गोंयच्या सरकारानूय जें कितें करूंक जाय तें गोंयच्या सरकारान करूंक ना. हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्नाय बी हें पेन्शन मेळनाशिल्लें म्हणून इश्यू आसतालो, पूण आमी बसून तें पेन्शन रिजॉल्व करताले. ह्या प्रेझेंट सरकाराक आतां विसरला की गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणून. ती स्कीम लॅप्स जावंक शकना. स्कीम एकदां सुरवात जाली ती स्कीम सदांच चालू उरूंक जाय. आनी सरकार कितलेच कडेन वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करता. एक मिनिस्टराचो बंगलो रिपेर करपाक, रिनोवेट करपाक 50-50 लाख रुपया मोडटात. ह्या दिसांनी, महामारीच्या दिसांनी, जेन्ना मिनिस्टरान खरो घरा रावंक जाय, ताजो ऑफिशियल बंगलो रिनोवेट करून कितें फायदो आहा. थंय पयशे मोडटात, पूण तारवटे भावांक आमकां पेन्शन दिवपा खातीर सरकारा कडेन पयशे ना. ही आज गोंयांत गत जाल्ली आहा की जे फुडें वचून हे जी कितें 5 वर्सांचो जो बॅन आशिल्लो तुमचे सगळ्यांचे कोणे तरी मिसशीफ केलो, तुमकां कोणाक खबर ना. CDC करतना की कोण मनीस कशे आसात, काय एजंट आयले, तांणी सगळी गोश्टी ताजे परिणाम तुमकां सगळ्यांक भोगचे पडले. परंतु ही जे काही पिरियड आसा, जो 3 वर्साचो पिरियड केलो आसा तो सुद्दां आनी कमी करपाचो प्रयत्न हांव ऑलरेडी मिनिस्टर कडेन उलयल्लो आसा. अजून काही आमचे भाव उरतले की 3 वर्सां भितर ते पडना. परंतु तांकां आनी एक जर 2 वर्सां केली जाल्यार म्हाका दिसता टोटली हांगसरल्यान क्लियर जातले सगळे. आणि त्यामुळे तो एक प्रश्न म्हाका फुडें घेवन वता. फुडल्या विकाक हांव मिनिस्टराक मेळटलो आनी तेही करतलो. गोंय हे संपूर्ण जगाच्या नकाशाचेर फेमस आसा सगळ्या हातूंच्यान. गोंयची हॉस्पिटॅलिटी आसूं दी, गोंयच्या प्रत्येक सीफेरराचो किंवा प्रत्येक मनशाचो वेव्हार आसूं दी, ह्या बाबतींत गोंय सगळे लोक पसंत करतात. आणि त्यामुळे तुम्ही जे जाग्यार काम करतात तुम्ही आमचे एम्बेसेडर आसात आणि तुम्ही ज्या पद्दतीन हे तुमचे वेव्हार दाखयला तातूंतल्यान आनी गोंयचें नांव वयर सरिल्लें आसा. आनी तें आमकां पाळूंक जाय. हाच्या फुडें वचून सुद्दां पाळपाक जाय. आनी तें तुमी निश्चितपणे पार्टी हातूंत अजिबात दुबावना. गोंयची उदरगत आमच्या सगळ्यांच्या मनां आसा. आमी सगळे एकत्र येवन पॉलिटिकल पार्टी खंय आसूं दी, परंतु अशें जेन्ना प्रसंग येता, अशें जेन्ना कामां आसतात तेन्ना निश्चितपणे आमी एकत्र येवन प्रॉब्लेम सॉल्व करप.
पॉलिटीक आसतले येतले वतले सरकारां येतली वतली परंतु जे काही प्रॉब्लेम आसा तेन्ना आमी एकत्र येयले आनी एकामेका संदर्भात जर थोडो विश्वास एकामेका विश्वासान घेतले जाल्यार सगळ्यो गोष्टी बऱ्यो जावंक शकतल्यो अशें म्हाका दिसता आनी त्यामुळे हांव जास्त वेळ न घेता तुमचें जें काम आसा तें काम तुमी अशेंच चालू दवरयात तुमच्यो कसल्योय बारीक सारीक मोठ्यो अडचणी मोठी आसूं बारीक आसूं आमी तुमच्या उल्याक सदांच एक पांयाचेर उबे आसतले इतलें सांगता आनी तुमकां येणारी वर्सां ही खरी सुखाची आनी खरी बरी वचूं समृद्धीची वचूं अशी परमेश्वरा कडेन मागता आनी तुमकां आयज आमी एसोसिएशन घेवन आयज आमगेले जायत्या तारोट्यांक न्हय फकत गोंयकारांक पूण आख्खे कोंकण रिजन जावं कारवारसून आयज भुरगे येवन हे जावन असो एक व्हडलो बेनिफीट जे आमचे पर्मनंट ऑफिस आसा हांगासर हे पर्मनंट ऑफिस आमी तुमच्या बऱ्या आदारान आमचे वेल विशर आसात तांच्या बऱ्या आदारान पयशे एकठांय करून आमी आज ऑफिस घेतलां आनी आयज हे ऑफिस चल्ल्यान आमी जायत्या तारोट्यांक आमी तांचे इश्यूज जावं प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाला This is the biggest benefit which had given to the seafarers community of Goa. लाकडाच्यो एक बडी रोखडीच मोडूंक शकता परंतु एक 10 बडी जर एकटे बांदल्यो तर केदे ताकदवान मनशाच्यान ते मोडपाक जायना त्यामुळे एसोसिएशनाची ताकद जी आसता ती अशीच आसता ह्याच भाशेन आसता आनी म्हणून तुम्ही सगळे एकवटान रावले आणि तुमचे ज्यो ज्यो काही अडचणी आसात तुमचे ज्यो काही डिमांड आसात ते एसोसिएशनाच्या माध्यमातून सरकारा कडेन दवरले राज्य सरकार आसूं किंवा केंद्र सरकार आसूं तांचे कडेन तर दवरले ताका एक खरो नीट आनी वजन येतलें आनी तुमचे जे जे कितें प्रॉब्लेम आसात ते सॉल्व जावपाक बरो खंय तरी ताकद मेळटली खूब बरें दिसता की जवळ जवळ 20,000 पेक्षा चड गोंयकार भाव भयणी आमचे सीफेरर आसात आनी गोंया खातीर ही बरी गोश्ट आसा कारण जशें आमच्या सुत्रसंचालकांनी म्हटलें इकॉनॉमीक पावण्याचेरच न्हय परंतु अशे तरेचें काम जें आसा तें काम कांयच कंट्री आसात तातूंतल्यान गोंयकार हे दर्याचेर काम करपाक पयलीं पासून बरोच फामाद आसात ह्या हातूंतल्यान खरोखरूच आमच्या राज्याची आतां 20,000 सिमेंट्स जर असले जाल्यार सांगात की खरोखर ते भायर बरें काम करून गोंयांत ही जी आमची आर्थीक ताकद आसा ती भायले इकॉनॉमी हाडून भायले डॉलर किंवा अन्य सगळे गोष्टींचे हाडून आमची इकॉनॉमी त्या बद्दल बूस्ट जाता प्रॉब्लेम हो आसा की आमी जर तुमी जर इतले जाण भायर काम करनाशिल्ले जाल्यार आज गोंयचो जो कितें एम्प्लॉयमेंट आसा तो कितलो हे जातलो आशिल्लो ह्या कोवीड कालांतूच तुमी सगळ्यांनी पळयलां की तुमकां येवचें पडलें येवपाकूय खूब त्रास जाले पण सगळ्यांच्या सहकार्यान केंद्र सरकाराच्या राज्य सरकारच्या हेल्पान तुम्ही आपल्या गांवांत पावले एक बरी गोष्ट आनंदाची गोष्ट आसा परत एकदा हे काम तुम्ही वचून त्या कामार तुम्ही वचपाची तुमची इच्छा आसा बेगिनान बेगीन सगळे दर्जे स्मुथली सगळे व्यापार जे आसा सगळ्यो बोटी ज्यो आसात जे जे परत एकदा उगडे जावंक जाय खबर ना आतांच एक्सप्लेन केला ते सायल फायंड आउट लोकांक बरें ना जाल्यार ते करप ना हो आमचो व्यू इवन सरकाराक न्ही कोणाकय सांगपा जाल्यार फुडें वचून सांगता ओल्ड गोवा हे सारकें फेमस या इवन ओल्ड गोवा जो कचऱ्याचो प्रकल्प जाता त्या खातीर हांवें सीएमा कडेन मिटींग घेवना किंवा ताचेर फेरविचार करपाची गरज आसा कारण की चारय बाजू लोकेलिटी आसा आनी त्या येदो व्हडलो प्रकल्प विचार करूं येता उदक पॉल्युटेड जातलें वारें सगळें हवा पॉल्युटेड जातली दुसरे कडेन गेल्यार आनी बरो जातलो सरकार विचार ताचेर करता हे टोलाचेर हे तुमगेले स्टँड कितें आसतले डबल ट्रेकिंग आनी लोक एवढे एजिटेशन जाता हेजेर कितें आसतलें लोकांका नाकारे करप लोकांचो अधिकार आसा आनी खंयचे काही गैरसमज भितर जाल्ले आसतले आमी सीएमा कडेन उलयलां कितें एक्झॅक्टली कितें आसा सरकाराचें म्हणणें कितें आसा लोकांचे विरोध करपाचे फाटल्यान हेतू कितें आसा हो एकदां तुमी बसून हें करात आनी कितें खरें आसा तें थंयच्यान निश्पन्न जातलें न्ही लोकां म्हाका हें दिसता आमी लोकांक पयलीं विश्वासान पयलीं घेतलें ना काय कितें असो म्हाका हें दिसता परतूच लोकांक विश्वासान दिलो की विरोध कितें जालो म्हणून विरोधाचो फायदो गोंयांक चड आसा काय तो हें काम पूर्ण केल्यार गोंयांक फायदो मेळटलो ह्या बाबतींत चर्चा जावन तो विशय सोडूंक जाय
तुमी सेंट्रला बी कळयतले काय कितें की हांगा एडिशन जाता सेंट्रला हो विशय सदांच पावता शाळेंत पूण तो लोकल लेवलाचेर तो करूं जाय सोडूंक जाय सोडोवप करूं जाय इतलें दिसता थँक्यू कित्याक ह्या महामारीन जेन्ना सी फेररांक परते हाडचे इशू जेन्ना जालो तेन्ना आमचो गोंयचो सरकार तांकां तुच्छ कसो लेखूंक लागलो म्हळ्यार सी फेरर येतले आनी तांचे कोवीड इम्पोर्ट करतले सी फेरर नाका आनी कोणूय कोताक येता असो सरकाराचो हांगा एटिट्यूड आशिल्लो आनी ताजे खातीर आमी खूब जाणांनी बोवाळ केलो हांवूय तातूंत बोवाळ करीत आशिल्लो आनी आमी शिकून बोवाळ करताले आज सी फेरर कशें तरी तांकां एक्सटॉर्शन तांचे कडेन करून तांचे कंपनीचे कडच्यान एक्सटॉर्शन करून तांकां हांगा हाडले तांचे हॉटेलांत जे भशेन तांचे त्रास जाल्या जे सगळ्या कडेन पयशे घेवन सरकारान जी मदत केल्या ती पयलीं सगळ्यांनी गोंयकारांनी कंडेम करूंकूच जाय श्रीपाद भाऊ हांगा आसूं आनी ताका हें लागना हें स्टेट गव्हर्मेंटाचें काम पूण स्टेट गव्हर्मेंटान तारवटी भावांक आमच्या तुच्छ कशें लेखले कित्याक हे इम्पोर्ट करतले कोवीड अशें म्हणून तांणी एक भ्रम तयार केलो की गोंयांत कोवीड ना आमी ग्रीन झोन तारवटी भाव जर आयले जाल्यार ते कोवीड भायल्यान घेवन येतले म्हणून पूण एक्च्युली खरें तारवटी भाव इतले डिफरंट टेस्ट आनी ते दर्याचेर आसून अशें सिच्युएशन आशिल्लें की खंयचोच तारवट्यान हांगा कोवीड हाडलें ना कोवीड आमचें हाडलें प्रमोद सावंताचे कोण जे आमीग आहात दिल्लीच्यान जे आयले जे रेड झोनांच्यान एडवर्टायज करून तांकां हाडले तांचे खातीर कोवीड गोंयांत आयले हें सरकारान इम्पोर्ट केल्लें कोवीड आमकां सगळ्यांक बुजलें जें व्हडले भशेन आमी एडवर्टायज केलें की आमी ग्रीन झोन म्हणून आनी